विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. 1914 सालांत गोंयांत जाल्लीं लग्नां तांचे दाखले आयज तांकां उपलब्ध करून दिवपाचें काम कायदो मंत्री निलेश काब्राल आनी ताच्या पंगडान केल्ल्या बद्दल मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तांकां आनी जीएलाक परबी भेटयली. भारताच्या इतिहासांतली गोंय राज्यांतली ही एक व्हड उपलब्धी अशे उद्गार मुखेलमंत्र्यान डिजिटलायज मॅरेज रेकॉर्ड्स पोर्टलाचें उक्तावण करतना काडले. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. जे आमचे रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट आनी लॉ मिनिस्ट्रीन केल्लें आसा, म्हाका दिसता गोंयांत कायदो जालो 1940च्यान, 1914नान मॅरेज रजिस्ट्रेशन जाता. देशांतले युनिफॉर्म सिव्हील कोड हे म्हाका दिसता गोंयांतूच आसा. बाकीचे देशान करूंक सोदता, पूण गोंय 1914 सावन आज पासून ते युनिफॉर्म सिव्हील कोडाचे माध्यमांतून चलता. आतां इशू कितें आशिल्लो की जी सर्टिफिकेट, जी मॅरेज सर्टिफिकेट जे इतली वर्साच्यो आशिल्ल्यो, त्यो लोकांक मेळनाशिल्ल्यो. आतां आज ऑनरेबल सीएमान इंटिग्रेशन केला गोवा ऑनलायन सर्विसीचेर, ते आमकां मेळोंक शकता आनी हे सगळे तालुक्यांनी आमकां मेळतले. आज इशू कितें आहा, ऑलमोस्ट 12,000 लग्नां, 12,000 marriages on average for last 3 years per year जाता. सो इतल्या लोकांक हे सर्टिफिकेट मेळपाक जाय. मॅरेज म्हणटा सगळ्यांक खबर आहा, 21 वर्सां जातरी आमी लग्न जावंक शकता आनी 18 ते 21 वर्सां we require the consent of the parents. आतां ही मॅरेज रिकॉर्ड हे स्कॅन करपाक 2010 पृथ्वी सर्विसीस प्रायव्हेट लिमिटेडान अवॉर्ड केल्ले. आज आमी 2019 पावले. हो इशू लोकांक इतलो त्रास जावपाक लागलो की हे सर्टिफिकेट मेळना जाले. ऑनरेबल सीएमान इन्स्ट्रक्शन दिवन आमी इंटरव्हीन करून जे कोर्टांतले मॅटर आशिल्ले ते रिझॉल्व केले आनी रिझॉल्व करतरी आज सक्सेसफुली ऑनरेबल सीएम आनी आमी हे almost 8,60,000 pages have been scanned and we are putting them online for 2019-14 to 2010. 2010 to 19 we will also take it up and we will also scan over a period of next 2-3 months and put it up online. I think this is a great achievement the state of the Goa. आमी जर पळयत, भारताच्या इतिहासांतली सगळ्यात व्हडली गजाल ही आसूं शकता. 1914 ज्यांचे रजिस्ट्रेशन मॅरेज गोंयांत जालां ताची सर्टिफिकेट ऑनलायन मेळप ही भारताच्या इतिहासांतली सगळी व्हडली गजाल आसा. आमी जेन्ना म्हणटा which is an uniform civil कोडच्या under आमी मॅरेज रजिस्ट्रेशन गोंयांत करून घेताले, म्हाका दिसना की, I to find out is it in other state this type of registration is doing or not, I don't know, but म्हाका दिसना की जायनाशिल्लें. अशा पद्दतीचें रजिस्ट्रेशन हें पोर्तुगीज रेजिमान फक्त गोंयांत जातालें आनी तो रिकॉर्ड मेंटेन करून आतां तांची सर्टिफिकेट दिवप, खरोखरूच this is an achievement by the law department, by our notary services आनी जीएल रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट. हांच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन, ताची पुराय टीम मेळोन जें काम केलां, म्हणजे 1914 पासून टू टील डेट, हें खरोखरूच खूब मोठें काम आसा. आनी आयच्या ह्या सुवाळ्यांत तांच्यांनी उक्तावण म्हाज्या हस्ते केलें. हांव तांच्यांनी केल्ल्या ह्या सर्विसीस बद्दल, आमी म्हणटा की बरेचशे जाण खूब व्हडलें काम केल्या उपरांत लोकांक तें काम कितें हें कळना. आमी जेन्ना म्हणटा it is an easy to people accessible government, this is actually accessible government.